शास्त्र 24वां अविसु सदाकाल पेटलोल्यो दिवळी तोंबुतल्या दिवळ्याक जैतुनाचे शुद्ध तेल हाडच्या विशी इज्रायल पोरजेक हुकूम दिवच्याक सर्वेश्वरान मोयजेसाक सांगले। ह्यो दिवळ्यो थारायलोल्या वेळार पेटलोल्यो आसूंक जाय। दर सांजे आरोण त्यो पेटयतलो आनी सकाळी पर्यान त्यो पेटलोल्यो आसतल्यो। दिवल्यो भोव पवित्र जाग्या भायर कोररांची आख पेटे मुखार पड्डो आसा त्या भायर त्यो आसतल्यो। पिणकेचे पिणकेक हें पाळूंक जाय। पूर्ण भांगाराच्या दिव्या स्तनार दवरलेल्यो आसात त्यो सगळ्यो दिवल्यो आरोण पेटयतलो पालयतलो आनी तांचो परामूस करतलो। भांगराच्या मेजार देवाक भेटयलोले मुंडे गोवाचे पीठ घे आनी ताचे 12 उंडे बाज दर एकाचे वजन येफाची 2 दोस्का 2 वळींनी 100-100 एके वळीन ते दवर। पूर्ण भांगाराची पाती मारलोल्या मेजार सर्वेश्वराच्या तोंबूत एके एके वळीन इलो धूप दवर आनी ही होम भेटेक एक कुरू कशी जावन आसतली। सदाकाल सोनवराच्या सोनवरा सर्वेश्वराच्या फुड्यांत हे उंडे घालूंक जाय। सोर काळाक वो इज्रायलाक कायदो हे उंडे मागीर आरोण आनी ताचे संस्थेचे आनी ताणी ते पवित्र जाग्यार खावंक जाय। कित्याक ते सर्वेश्वराक भेटयलेले भोव पवित्र होम अर्पणाचो यादनिकांचो वांटो। निंदेचो खटलो बदलो घेवपा विशीं कायदो। एक मनीस आसलो बापूय ताचो इजिप्तांतलो आनी आवय इज्रायल पोरजेंतली। तिचें नांव शेलोमीत दान कुलियेंतल्या दिब्रीची दू मैदानार हो मनीस एका इज्रायल मनशा कडेन झगडलो। ह्या झगड्या मदें ताणें सर्वेश्वराक शिराप घालो म्हणटोच ताका मोयजेसाच्या फुड्यांत व्हेलो आनी एका राखणदाराच्या ताब्यांत करून सर्वेश्वर ताका कितें करचें तें सांगत म्हूण रावले। सर्वेश्वरान मोयजेसाक म्हणले ताका मैदाना भायर व्हरात जाणी वो शिराप घालतना आयकला ताणी स्वताक गोवाय दिवच्याक ह्या मनशाचे तकलेर हात दवरचे आनी मागीर सगली पोरजा ताका फातरावन मारतली। उपरांत इज्रायल पोरजेक सांग की देवाक शिराप घालता ताणें ताचो परिणाम भोगूंक जाय आनी ताका मरण फाव। इज्रायल पोरजेंतलो वो हांचे मदें जियेतलो पोरको मनीस सर्वेश्वराक शिराप घालता ताका सगली पोरजेन फातरावन मारचो। मनशाक जिवेशी मारता ताचो जीव काडचो आनी दुसऱ्याचे मनजातीक मारता ताणें तिचे बदलेक दुसरी दिवंक जाय म्हणगे जीव जीवान फारीक करचो। कोणी दुसऱ्याक दुखयता
ताका त्याच मापान तशेंच करचे. एक हाड मोडटल्याक ताचें एक हाड मोडचें. दोळो फुट्टल्याचो एक दोळो फुटचो. एक दांत उडयतल्याचो एक दांत उडोवचो. जो दुसऱ्याक मार दिता ताकाय तोच मार दिवचो. मनजातीक मारलोल्यान तिचे बदलेक दुसरी दिवची, पूण मनशाचो जीव काडटा ताचोय जीव काडचो. हो कायदो तुमकां सगळ्यांक लागता. इज्रायलाक तसो आमचे मदें जियेतल्या बोरक्या लोकांक, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पूर. मोयजेसान सांगलोले तें आयकून इज्रायल पोरजीन ह्या मनशाक मैदाना भायर व्हेलो आनी ताका फातरावन मारलो. तर इज्रायल पोरजेन सर्वेस्परान मोयजेसाक फरमायलोले तशें केलें. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया. फाल्यां परत आमी मेळुया.